नमस्कार. हांव अमरनाथ पणजीकर, गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो म्हणयारो. गोंयचो राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडे हो गोंयच्या कुस्तार, गोंयकारांच्या कुस्तार आणि संविधानान जे गोंयकारांक अधिकार दिल्या त्या अधिकाराच्या निमतान आणि त्या आधारान हो राज्यसभेन पावल्लो आसा. गोंयांक रिप्रेझेंट करता, गोंयचे प्रतिनिधित्व करता. पण आमकां हालींच एक बातमी मेळ्ळ्या आनी ती बातमी अशी की हो गोंयचो खासदार आपणाच्या खासदार निधीतलो पयसो हो दुसऱ्या राज्याक घालपाक लागला. आता प्रश्न उपस्थित जाता, गोंयान कामां ना काय? हो जो निधी मेळटा तो गोंयकारां खातीर मेळटा, गोंयच्या उदरगती खातीर मेळटा काय दुसऱ्या खंयच्या राज्या खातीर मेळटा? जी ऑफिशियल माहिती आमचे कडेन मेळ्ळ्या, जेतून खासदाराचे परफॉर्मन्स आसता, खासदारांचो पयसो मोडलो कितलो, खर्च कितको केलो, कितले प्रोजेक्ट आसा, हे माहिती सरकारी माहिती आमचे कडेन पावल्ली आसा. आणि ह्या माहिती प्रमाणे जो गोंयचो खासदार आसा सदानंद शेट तानावडे, जो आदलो बीजेपीचो अध्यक्ष, तेणी गोंयचो निधी हो उत्तर प्रदेशान घातलेलो आसा, ही माहिती आमकां मेळ्ळी आसा. आता तेंच्यांनी हो जो खर्च केला तो लायटीचे खांबे घालपाक, हायमास्ट पोल्स घालपाक. हायमास्ट पोल्स घालप म्हणजे उजवाड घालप. गोंयान सगळ्याक उजवाड पडलो काय उत्तर प्रदेशान काळोख आसा म्हणून तुम्ही गोंयच्या पयसो गोंयचो तुम्ही उत्तर प्रदेशाच्या त्या खांब्यांचेर घालता? जवळजवळ 50 लाखाचो खर्च तेंच्यांनी उत्तर प्रदेशाक खांबे घालपाक केल्लो आसा. ह्या खासदाराची तकली जाग्यार आसा काय ना हो प्रश्न पडटा. गोंयान कितलेशेच कडेन आयज गरजो आसा. शाळा म्हणात, रस्ते म्हणात, समाज मंदिरां म्हणात, प्ले ग्राउंड म्हणात, स्कुलांक बशी म्हणात, एम्ब्युलन्स म्हणा, अशी जायते वावर गोंयकारांक दी सारखे आसा. पण ते करिनासतना आमचो खासदार आमचो पयसो, गोंयकारांक अलॉट जाल्लो पयसो हो उत्तर प्रदेशान घालता. हें आमकां अजाप दिसता. एकदम निराशाजनक ही खबर जावन आसा. ही खंयच्यान तेका तकली येयली आनी कित्याक केले तेणे गोंयकारांक उत्तर दिवचें पडटलें. ह्या खासदाराचे जे काम आसा ते बाबत आसा. जवळजवळ 29 प्रकल्प तेंच्यांनी हातीन घेतल्या, पण तितूंतले फक्त 6 प्रकल्प हे कंप्लीट झाले आयज पासून. जी माहिती ऑफिशियल माहिती आमचे कडेन आसा. 29 प्रोजेक्ट, तितूंतले फक्त ओन्ली 6 फक्त कंप्लीट झाल्या. जो यांचो कामाचो हे आसा, म्हणजे काम यांच्यांनी कंप्लिशनाचो जो आकडेवारी आसा ती फक्त यांची आकडेवारी 17.1 कंप्लिशन यांचो पर्सेंटेज. आणि यांच्यांनी जे कामांक तडीक लायला, कामांची जे पर्सेंटेज जी आसा ती 19.4. म्हणजे याचे काम एक राज्यसभेचो खासदार म्हणून यांचे काम कितले बाबत, कितल्या कमी दर्जाचे आसा हे ह्या आकड्यावरसून दिश्टी पडटा. 29 प्रकल्पाचे फक्त 6 कंप्लीट जाता. 17.1% हे तुझे कामां कंप्लीट जाल्ली आसा. आणि तुका जो पयसो मेळटा तितूंचो फक्त तू 19.14% तू कंप्लीट पुराय करता. म्हणजे तुमकां हे दिसती पडटा जेन्ना तू पयसो गोंयचो उत्तर प्रदेशाक घालता, शाहजहानपूर ह्या गांवांत तू ते लायटीचे खांबे घालता, हायपास पोल्स घालता. हांगा गोंयान कितलेशेच असे गांव आहा ज्या जाग्यार लायटीची गरज आसा, लायटीक अपग्रेड करपाची गरज आसा. आनी तुमी हे पयसो गोंयकाराच्या अधिकाराचो पयसो उत्तर प्रदेशाक कोणी अधिकार दिलो? कोणी अधिकार दिलो? तुका गोंयकारांक हे प्रश्नाची उत्तरां दिवची पडटली. राज्यसभेन आमी पळयले ह्या खासदाराची जे परफॉर्मन्स आहा तेय व्हड काय ना. गोंयान कितलेशेच ज्वलंत प्रश्न आसा. जमनीचे प्रश्न आसा, उदकाचे प्रश्न आसा, लायटीचे प्रश्न आसा, आणि लोकांच्या स्वाभिमानाचे प्रश्न आसा, प्रकल्पांचे प्रश्न आसा. हे सगळे तडीक लावचे सोडून हो खासदार कितें करता काय कळना. आणि तू आदलो भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेशाध्यक्ष, तुका गोंयचे काय पडवना. गोंयच्यान तू खासदार म्हणून वयता आणि गोंयकारांचे पयशे काडटा आनी थंय घालता. हे काय आमकां कळना. सो तुका गोंयकारांक थोडे प्रश्न गोंयकारांक तुका उत्तर दिवची पडटली की हे गोंयकारां खातीर अलॉट जाल्ले पयशे तुवें उत्तर प्रदेशान शाहजहानपुराक ते तुवें कित्याक घातले? हे हायमास्ट पोल, लायटीचे खांबे हे तुवें 50 लाखाचो हो निधी तुवें गोंयांक खर्च करचो सोडून तुवें थंय कित्याक केलो? तुका उत्तर दिवचे पडटले की गोंयान सगळे प्रकल्प कंप्लीट जाले, पुराय जाली, सगळी पुराय उदरगत जाली, चकाचक जालें गोंय,
कांयच करत्यो ना गोंयान हें तुका उत्तर दिवचें पडटलें आनी शेवटाक तुका उत्तर दिवचें पडटलें की तूं जबाबदार उत्तर प्रदेशाक आसा काय तूं जबाबदार गोंयांक आसा. उत्तर दिवचें पडटें. गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती तुका प्रश्न करता गोंयकारांच्या वतीन, तुवें गोंयकारांचेर हो अन्याय कित्याक केला तें सांगचें पडटलें.